येवकार सगळ्या. आमी आसा फोंडा तालुका आनी हो जो प्लेस आसा ते रिंग रोड जंक्शन, ते ब्रिजा पोंदा आसा. आमी लास्ट टायम हांगा एक इशू घेतलेलो आमचे आजी भावान, जो आमचो तुषार गावडे, की हांगा जे रस्तो आसा जो रस्तो फूल गेल्लो आसा, व्हडले व्हडले खड्डे आसा. आनी जेन्ना तेणी इशू घेतलेलो तेन्ना इमिडिएटली ते दिसा रातची कितें तरी शिमीट घातला आनी काम केल्लें, पूण ते शिमीट 2 दिसान परत गेले आनी आशिल्ले तस्सो खड्डे आतां दिसता. फाटी म्हाज्या वाटेन दिसता पळय हे थोडे खड्डे. जेन्ना आयज रोड सेफ्टी वीक चालू आसा, 6 ते 12 रोड सेफ्टी वीक चालू आसा. जेन्ना रोड सेफ्टी वीक आसा जाल्यार हे खड्डे कित्याक हे जायना? हे प्रत्येक गोंयभर जशें म्हाजे फाटल्यान खड्डे आसा, हे कित्याक आयज खड्डे कित्याक दिसता ग? जेन्ना आमी रोड सेफ्टी म्हणटा तेन्ना जेन्ना सीएम म्हणटालो, सीएमाले स्टेटमेंट आशिल्लें की 1 नोव्हेंबर नंतर एक खड्डे गोंयांत दिसपाना म्हणून, जाल्यार खड्डे कित्याक दिसता? जो तोंडान दाट मिनिस्टर निलेश काब्राल, जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर सांगतालो आपल्या एक खड्डे आसले दाखय म्हणटालो, असेंब्ली म्हणटालो, जाल्यार हे खड्डे दिसता कित्याक? तशेंच जो शिरोडेचे एमएलए सुभाष शिरोडकर फाटल्या दिसा म्हणटालो आपल्या 30 खड्डे वयर दाखय म्हणून शिरोडा मतदारसंघा, जाल्यार आमचो आजीचो प्रज्योत गांवकारान ताका लायव्ह वचोन 30 न्हू 50 खड्डे दाखयले आपल्याच शिरो बेतोड्यात. जाल्यार शिरोड्या मतदारसंघात कितले खड्डे आशिल्ले? जाल्यार आयज जो रोड सेफ्टी वीक म्हणटा जाल्यार खड्डे कितें आसा हो प्रस्न आसा. गोंयांत एक्सिडेंट एवरेज आसा जाल्यार 350 लोक वर्सा मरता. कित्याक? ह्या खड्ड्या लागून. कित्याक कट मारता तेन्ना कोणालो जीव वयता. आनी ह्या रिस्पॉन्सिबल जे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर व सीएम हे दिले, सगळे हे गव्हर्मेंट ऑफिशियल आसा, हे they are the most responsible की लोकांचो जीव वचपा खातीर. एक खंयचो फॅमिलीचो मनीस एक्सिडेंटान वयता तेन्ना लोकांक त्या फॅमिलीक कशी त्रास जाता ते तांकां खबर आसा. पूण हे सरकारा बीजेपी गव्हर्मेंटा आयज गोंयकाराच्या पडलेले ना. त्या रोड सेफ्टी जेन्ना 6 ते 12 रोड सेफ्टी वीक आसा जाल्यार हे खड्डे कित्याक जायना? आयज जो एसेंब्ली आमी पळयला, 2500 कोटी बजेट येयल्लें आसा हे हेका पीडब्ल्यूडी, जाल्यार रस्ते कित्याक हे पुरना? जेन्ना आमी हांगा आतां आयिल्ले तेन्ना आमकां कळोन आयलें. ट्राफीक पुलिसाच्या ऑफिसा वयता तेंचे दाखयलें आनी तेणी पळय इमिडिएटली ताका रावयलो, तेजे कडेन लायसन्स घेतलें आनी फुडली तेजें एक्शन जाता. आनी कोण तरी तेंगेलो मनीस येयलो पळय, हो तेंगेलो कोण तरी गाडी हाडयला म्हणून आवटसायडर कोण तरी मनीस येयला, कितें तरी उलोवपाक सोदता पुलिसा कडेन. कितें उलयता आमकां खबर ना. सो आयज सांगपाक इतलें सोदता, हो जो बीजेपी गव्हर्मेंट आसा गोंयांत, हो गोंयकारां सोंपोवपाक उठला. डबल इंजीन हे गोंयकारांचें कांयच पडलेलें ना. कित्याक जेन्ना रोड सेफ्टी वीक म्हणटा जाल्यार हे प्रत्येक गोंयचे खड्डे सगळे पुरोवपाक जाय आशिल्ले. सो आमच्या वांगडा आमचो विश्वेश बाब आसा, रुपो भाऊ आसा, तो आमचे प्रेमानंद भाऊ, ते बाकीचे विचार सांगतले किंवा आमचे स्वप्न आसा, तुषार आसा, ते आपले विचार सांगतले जे आयज गोंयकारां खड्ड्या लागून कशे त्रास जाता ते. आनी हो हायवे आसा मेन म्हणल्यार आमचे उदकां वचपाचो सगळे. नमस्कार आनी येवकार सगळे गोंयकारांक. आज जी गोंयची परिस्थिती जाल्ली आसा ती सगळी एकदम भयानक आनी रस्ट म्हणटा ते आनी सगळ्यांत बाद म्हणटा ते सरकार हो आमकां दिसता. कित्याक हो सरकाराचो जो एरोगंट मंत्री सुद्दां उलयता आसतना सुद्दां शिस्तीन उलयना, एकदम बेशिस्त उलयता. म्हणजे गोंयची परिस्थिती जावं रस्त्याची कशी वाट लागली ती पळयात. हे प्रत्येक फावटी फॉलोअप करून करून घेवपाचें हें ना. गव्हर्मेंटान सगळे एडमिनिस्ट्रेशनान जे इंजिनियर्स आसा जावं बाकीचो स्टाफ आसा तेंच्यांनी हें सगळें करून घेवपाक जाय. आज प्रत्येक गोंयचो रस्तो आसा तो सगळो बाद आसात. आज फोंडें तालुक्यान जे रस्ते आसात जावं मडकय मतदारसंघ जावं फोंडें मतदारसंघ, हे सगळे रस्ते सगळे एकदम बाद जाल्ले आसा. आनी परत परत तर फॉलोअप केले जाल्यार हे एडमिनिस्ट्रेशनान कित्याक जाय म्हाका सांग पळया. पीडब्ल्यू व्हडलें पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट कित्याक जाय? सगळे एकदम लोकांच्या हांगसर जिवाचेर हे लोक खेळटा. हे सगळे जिवाचेर खेळटा, हें जावपाक जायना. आनी लोकांक सांगता हांव, गोंयकारांक सांगता, खंय तरी विचारान विचारान रावा. आज तर तुमी हो तो बदल करिना जाल्यार येणाऱ्या काळान प्रत्येक गोंयकार खंय तरी त्रासान पडटलो. आनी हे त्रास आमी आतां जर खंय थांबयतले जाल्यार योग्य दिशेन येवपाक जावं हे सरकाराक दाखोवपाक फाटीं रावूं नाका. तेन्ना लोकां कडेन मागता. आतां परत 2024 लोकसभेचें इलेक्शन आसतलें, ताजे उपरांत जिल्हा पंचायत इलेक्शन आसतलें आनी मागीर 2027 विधानसभेचें इलेक्शन आसतलें. तेन्ना विचार करात, जे एरोगन्सी जी सरकाराची चल्ल्या, खूब हीच गोंयकार जावं जे बहुजन समाजाचे लोक आसा तेंचे जमनी हे ते सेटींग करपाचेच जावं खंयचे तरी झोन चेंज करपाचेच गजालीचेर हो सरकार स्ट्रेस दिता. म्हणजे खंय तरी लँड ग्रॅबिंग जावं लँड खावपाचेच गजालीचेर सरकार खंय तरी इंटेन्शन आसा, जावं बाकीचे प्राथमीक सुविधा ज्यो लायट, उदक, रस्ते हे दिवपाक हो सरकार एकदम फेल जाल्लो आसा. तेन्ना सरकारा कडेन मागता, लोकांक तुमी फुडें त्रासान घालपाक फुडें आनी रावो नाका, योग्य दिशा दियात. हे रस्ते डागडुजी करपाचे जावं डांबर घालपाचें काम टायम करात. परत परत जे भुरगे आमचे येतात आनी तुमकां दाखोवपाक सोदता, हें जावपाक जायना. आनी खास करून रोड सेफ्टी वीक आसा. रोड सेफ्टी विकान जर म्हणटात तुमी जाल्यार लोकांचो टॅक्साचो पयसो इतलो घेता जाल्यार तेंगेल्या टॅक्साचो पयसो खंय वयता अशें सगळे प्रत्येक सामान्य जो गाडी घेता तेजो विचार आसा. म्हणजे प्रत्येक जाणान एक सादारण स्कुटर सुद्दां घेतली जाल्यार ते एक 70 हजाराची गाडी घेतली जाल्यार 10-12 हजार तो टॅक्स वयता. तो टॅक्साचो पयसो खंय वयता असो लोकांचो विचार आसा. सो हांव मागता सरकारा कडेन, लोकांची आनी तुमी सहनशक्ती वाया घालूं नाका. लोक फुडें रस्त्यार येवपाक जावं तुमकां दिशा दाखोवपाक फाटीं रावपाना. तेन्ना योग्य टायमार हे योग्य काम करून घेया, इतलेंच म्हाजें तुमकां कडेन सांगपाचें उद्दिश्ट आसा. देव बरें करूं. तुमी पळयता, सगळ्यान सांगलें आनी आमी जेन्ना हांगा एंटर जाले आनी रावले, एक्चुली हे रोड हेकाच लागून येयल्ले, रोड हो डिस्टर्ब जाला रोड तेकाच लागून येयल्लो. आनी जेन्ना पळयता तेन्ना हांगा एक ट्रक येयलो, हरियाणा पळय रजिस्टर आसता तो, आनी हो ट्रक हांगच्यान थंय वचपाक हांगा सारकें सिग्नल ना म्हणून सांगलो तो. तेणें सांगलां, आपल्या तोंडान सांगलां. आमचे कडेन व्हिडियो आसा, तेन्ना लायव जावना, पूण तेणें आपल्या तोंडान सांगलां, ड्रायव्हर आसता तेणें तोंडान सांगलां हांगा सारकें सिग्नल आपल्याक कळना म्हणून. पूण आयज हो सरकार जो काब्राल, जो तोंडान दाट, हेजें तोंडूय चड चलता, ते हांगा एकूय खड्डो दिसपाना म्हूण सांगतालो सीएमूय बीन. ताका सांगपाक सोदता, आवय, हे दिसता ते खड्डे न्हू आरे, हे कितें तुज्या तोंडा वयले हे काय म्हणून, हे दिसता ते खड्डे न्ही. आनी हो ट्रक थंयच्यान गेल्लो जाल्यार कोणाक मारून उडयल्लो जाल्यार कितें करता येयलें? तुमकां जिवाचें पयलें म्हणल्यार पडलेलें ना कोणाचें. स्वताकूच लागून तुमी जगता. तुमी फक्त लोकल रिप्रेझेंटेटीव म्हणून निवडून येता, ते फुड्यान तुमकां कांयच दिसना. मागीर तुमची प्रॉपर्टी वाडोवपा लागून तुमी नांवूय तुमकां घेतलेलें प्रॉपर्टी सावंत आनी हें म्हणून. आयज हो ट्रक, तेजे भितर क्लिनरूय नाशिल्लो. तो क्लीन तो जेन्ना फाटीं वयतालो तेन्ना आनी एकट्या फाटल्यान मोखता आशिल्लो तो. जेन्ना तो चुकलो म्हणून आपूण फाटीं वयतना आनी एकटे मोखताले आनी थंय खंय तरी यादव म्हण गॅरेजीन वयता म्हणून सांगतालो. म्हणल्यार हेजे वयल्यान कळटा हेंचें सगळें चलता. आनी 5 मिनटां भितर, व्हिडियोन येयला आसतलो, 5 मिनटां भितर तेजो कोण तरी थंय येवन थंय सेटींग करपाक येयलो पुलिसां कडेन. जो आरटीओ थंय आशिल्लो तेजे कडेन सेटींग करपाक आयला. आनी हो जंक्शन पळय तुमी कितको डेंजर आहा तो. थंयच्यान गाडी येता, हांगच्यान असो वॉल्त मारता, हांगच्यान सारकी गाडी आंगार येता. हे डेंजरस. हितूनच्यान तुमी जे रोड इंजिनियरींग आहा ते खंय तरी फेल जाल्ले आसा. हो सरकार खंय तरी फेल जाल्लो आसा. हांगा जे एक तर रोड जालो की मागीर 3 वर्सां जो तांकां एक डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड म्हणून आसता. जर तुमी आयआरसीचो बूक काडून पळयलो, हो एक्चुली सगळ्यांनी स्टडी करपा जाय. आयज गोवोरमेंट तो स्टडी करता दिसना. आयआरसीचो बूक काडा, ते स्टडी करा की डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड म्हणून तो पयलीं 5 वर्सां आशिल्लो. पूण जेन्ना हो नालायक ढवळीकर मिनिस्टर जालो तेन्ना तेणें 5 वर्साचो 3 वर्साचेर हाडलो. तेन्ना हे मनशान 5 वर्साचो 3 वर्साचेर हाडलो. आनी तुमी सगळे जाणां कितकें कमिशन कोणा कोणा वयता. आनी आयज बरें कितें जालां तें इंजिनियराची गजाल कितें जाल्या ती सगळ्यांक खबर आहा. कॉन्ट्रॅक्टर कशें त्रासान आहा, मागीर ते कितें कमिशन दिताले जाल्यार ती सिस्टम तुका थंय भितर एंटर जावपा दिना. आयज ते म्हणटा ई टेंडर करता म्हणून. ई टेंडरा फाटल्यान एकटो कोण तरी मनीस बसलेलो आसता आनी तो खंय तरी खंयचो लोवेस्ट कोणे घातला तो सारको इन्फॉर्मेशन दिता भितरल्यान ई टेंडराच्यान. आनी हे खंय तरी रॉंग जाता. आनी जो 3 वर्साचो जो डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आसता, आयआरसी बुकान आसा तो, तो बूक खंय तरी हेंच्यांनी गुड्ड्या मारला आसतलो, खंय तरी खुटयाळा लावन दवरला आसतलो. ह्या बुकान 5 वर्सां आशिल्ली. ह्या ढवळीकारान इतकेंच रिजन दिलें की हांगा गोंयांत पावस चड पडटा म्हणून. तसो केरलाय चड पावस पडटा, तसो बाकीचे नॉर्दर्न सावदर्न स्टेटी आहा थंय चड पावस पडटा. पूण हांगा गोंयानूच वेगळो तरेन पावस पडटा काय एसिडीक रेन पडटा तो कळना, काय ढवळीकाराच्या माथ्यार रेन पडटा तो कळना. हो पावस सगळो जो एसिडीक पडटा तेजेरूच पडला आसतलो सद्या आनी तो हॉस्पिटलान न्हिदता येयल्ले दिसा वचोन. हें कित्याक लागून घडटा गोंयांत? कित्याक हांगा फक्त लूटमार चालू आसा, वयता वयता लँड ग्रेबिंग चालू आसा. ते जाग्यार ते जाग्यांचेर खाते खाता, पूण रस्त्यांचेर ज्या जाग्यार आयज हजारांनी लाखांनी गाडयो चलता आनी एवरेजीन जे आमी सदांच म्हणटा 350 ते 300 एक्सिडंट जाता एवरेजीन, हे 350 एक्सिडंट कोणूय आसपाक शकता. तो पुलिसांचोय मनीस आसपाक शकता, तो तो आमदाराचो कोण तरी सोयरो आसपाक शकता, जावं कोणूय आसपाक शकता. हें कोणी सांगपाक शकना, कित्याक रस्त्यार आमी भोंवतना आमी घरा कडेन हेका सांगून येना. रस्त्यार भोंवता तेन्ना आमी सांगून येना की आमी आयज सुशेगाद पावतले म्हणून. हें डेंजरस सिच्युएशनान आयज आमकां घातलेलें आसा हांगा. आनी गोंयांत जे हायेस्ट एक्सिडंट जाता, वन ऑफ the top सन गोंय लागता. केरला, केरला टॉप स्टेटी भितर येता आनी गोंय येदेशें स्टेट, पूण आयज हें वन ऑफ the top स्टेटी भितर आसा. आमी सगळ्यान ल्हान स्टेट, पूण टॉप स्टेटी भितर आसा. आनी हे खड्डे हांगाच न्हू, फोंडे एरियेन आमी मुद्दम हांगा येयले, कित्याक हो एक्सिडंट झोन सारको हो सगळो आनी सेफ हे सेफ्टी वीक चालू आसा भितर, त्या लागून आमी हांगा येयल्ले. बाकी सगळे कडेन खड्डे पडलेले आसा, वयता वयता खड्डे पडलेले आसा. तेका चॅलेंजूय केल्ली माकडाक, त्या निलेशाक, आनी तो माकोड अजून बरें रेडी जायना. माकडा सारको बस फाटल्यान. तूं गाडयो दवरल्या, लोकांनी वेगवेगळे आपले गाडयो ते घालता आपल्यान. तूं गाडी दवरल्या, बुलेट दवरल्या, हे दवरल्या, म्हाजी जाय जाल्यार एक्टिवाय दवरल्या, तेजेर सारको फील येतलो तुका. आनी ती गाडी हांवें सारकी करना, तिजो पत्र्याचो काम हांवें तश्शें दवरना, कित्याक ही गाडी आयज तेच लागून पिड्ड्यार जाल्ली आसा. ही गाडी आयज तेच लागून पिड्ड्यार जाल्ली आसा, कित्याक हांगा आमकां रस्ते केन्ना आमी बरें पळयलेच ना. जवळ जवळ 22 वर्सां मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री आहाय, ते कडेन इलेक्ट्रिसिटी आहा, पूण रस्ते खणपाचें काम केन्ना बंदूच जालें ना. मडकय मतदारसंघात जावं, बाकीचे फोंडे एरियेन जावं, गोंयभरचे रोड रस्ते फोडपाचें काम सुरू हेंच जाल्लें ना, बंदूच जाल्लें ना. हें सगळें तुमकां ही एक शिटकावणी. लज नाशिल्लें तुमी सगळें हार्श लँग्वेजीन उलोवचें पडटा तुमचे कडेन. जे आमदार आसा, जावं निलेश काब्राल आसा, सीएम आहा, हेजे कडेन हेच लँग्वेजीन उलोवचें पडटा. माकड सुद्दां म्हणलो तुका. मागीर तुमी म्हणटा आमी तोंडा येते उलयता म्हण. आमी तोंडा येते उलयतले, कित्याक आमी तुमकां पोसता हें लक्षांत दवरा तुमी. तुमकां आमी पोसता, आमचे हेजेर तुमी जगता. जे सॅलरी मेळटा तेजेर तुमी जगता. ते 1,90,000 सॅलरीचेर तुमी आयज जाग्या जाग्यार, तुमी जाग्या जाग्यार वयता वयता ते प्लॉट कशे घेतले कळना आमकां. इतकेच सॅलरीचे आयज कोणा कडेन जायना, पूण तुमचे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन व्हडले व्हडले प्लॉट आहा. इंडिया भर न्ही, देश भर न्ही, जावं तुमची वर्ल्डाक तुमची प्रॉपर्टी आहा म्हूण आयकल्या. ह्यो खंयच्या पयशांचे येता? खंयचो लूट हो? हो लूट आमच्या सगळ्यांचो. जेन्ना बरो इंजिनियर जावं बरो कॉन्ट्रॅक्टर भितर येता, तेका तुमी जगपा दिना. बरो जर एक पुलीस डिपार्टमेंटान जर बरो मनीस येता, तेका तुमी जगपा दिना भितर. ही सिस्टम कित्याक लागून जाली? ही ही सिस्टम ही वायटी जावन कोणें दवरलें? हेंच्यान सगळ्यांनी, जे आयज कमिशना लागून जगता, जे आयज 10%, 15% कमिशना लागून जगता. आनी टेंडर काडटनाय तो एबाव एबाव हेजेर आसता. जो 1 लाखाचो टेंडर जर एग्जाम्पल दिता जाल्यार तो डबल काडलेलो वयता, कित्याक लागून की हेंकां खावपा जाय म्हणून. आनी तितूनय हे आनी कमिशन घेता. त्या खातीर ही परिस्थिती जाल्ली आसा. जेट पॅचर तुजो खंय आसा? कितके दीस उरले जेट पॅचराचे ते काम केल्ले ते रस्ते करून? हे दोन दोन तीन तीन वर्सांनी. पयरूच आमी एक कोवळेचो हे घेतलेलो, जो ढवळीकारालो पियेचो तो रस्तो कितें जाला आयज? तो रस्तो 2 दिसां भितर व्हांवून वचपा सारको रस्तो, जो 18 लाखाचो. ते इंजिनियरान स्वता सांगलें, जो फट्टे इंजिनियर आशिल्लो, ए काय कोण तरी आसा तो भितर, तेणें स्वता सांगलें, 18 लाखान तो ताका टेंडर काडलेलो. आनी आमी ती इन्क्वायरी केली तेजेर की कसो टेंडर काडलेलो काय, एक्स फॅक्टो काडलेलो काय म्हणून, अर्जंट बी. पूण तसोय नाशिल्लो तो, एक्स फॅक्टो टेंडर नाशिल्लो, फूल फ्लॅज टेंडर आशिल्लो. आनी हो टेंडर काडटना व्हडलो घोळ जाला भितर. आनी तितू भितर जो ढवळीकारालो पी ए आसा, तोवूय भितर इनवॉल्व आसा. तेच्या नांवार टेंडर केल्लो घेतलेलो आसा. तो अष्ट सिद्धिविनायक, अष्टविनायक काय कितें नांव तेजें, हेजें कंपनीचें, आनी तेजो पी ए आसा, तेणें घेतलेलो. हितून भितर कितें चल्लां तें सगळ्यांक खबर आसा. त्या लागून हे त्रास काडटा आमी. सेफ्टी वीक फक्त नांवाक करपाच न्ही. कितली वर्सां जालीं तुमी सेफ्टी वीक करता, वेगवेगळे इव्हेंट करता आनी हेजेर फक्त लोकांक तुमी पिशान काडटा. आयज गोंयकार पिशे जाल्ले ना, कित्याक तुमकां पयलीं काँग्रेस, बीजेपी, एमजीपी, गोवा फॉरवर्ड, आप हेच सारके पॉलिटिकल पार्टी ना. आरजी आयज मोठे हितून भितर सरता, मोठे हितून आयज आरजी प्रत्येक कडेन तुमकां वेगवेगळे, जावं ती रस्त्यार आसूं, रस्त्यार आसूं, व्हडल्या व्हडल्या हेजेर स्टेजीर आसूं, जावं ते एसेंब्लीन आसूं. आयज एसेंब्ली बरें आमदार पावपाचो कापस्ताद आमी दवरल्या. 2 म्हयन्या भितर जेन्ना पार्टी रजिस्टर जाल्या, एसेंब्लीत आयज आमदार पावयला आमी. आनी हे तितूनच्यान तुमकां सांगपाक सोदता की आमी तुमकां हालयत रावतले, रडयत रावतले. ही परिस्थिती तुमी आमची गोंयकारांची केल्या, ती तुमची परिस्थिती आमी करून दवरतले. आनी हो रस्तो जो आयज हांगा रोड सेफ्टी वीक करपाक तुमकां कांयच अधिकार ना. हो रस्तो जो काबार जाल्लो तो पयलीं सारको करा. जे तुमी एसेंब्लीन, येदे व्हडले पवित्र एसेंब्लीन तुमी जो आन्सर दिता एकूय पॉट होल्स ना म्हणून, म्हणजे लोकांची तुमी थट्टा केल्या अक्षरशः. ती थट्टा खंय तरी बंद करची, ती थट्टा बंद करची आनी कमिशन खावपाचें बंद करचें. ढवळीकर जावं, काब्राल जावं, कोणी जावं, नांव घेवन उलयता आमी, कित्याक हे सगळे भितरल्यान जी चलता तें सगळ्यांक खबर आसा. प्रत्येक इंजिनियर उलयता, प्रत्येक जाण उलयता, आयज तुमी जगपा दिना म्हण तांकां. हे सगळें बंद जावंक जाय, कित्याक आयज तुमचे तुमी तुमी एक वेळ बरे बरे गाडयान भोंवता, पूण आमी एक्टिवा सारकी, स्कुटी सारकी ज्यो गाडयान भोंवता थंय आयज त्रास जाता. हे सुद्दां रोड करता इंजिनियरींग पळया, हो कसो तो हो रोड पळयता, हांगा अशें आंगार गाडयो येता सगळ्यो. हे सगळे कित्याक लागून चल्लां की आयज लोकूय आमचे खंय तरी सुशेगाद आसा. तो सगळेच म्हणना, पूण थोडे जाणां फक्त ते दिसता हेंकां 5 हजारान ते दिता, वाडटा तेन्ना खूब कितें जातलें म्हणून. हें सगळें बंद जावचें. सो आमच्या वांगडा आसा आमचो हे वाठारांतलो तुषार, जो आमचो लोकल आसा आनी तसो आरजीपी प्रेसिडेंट आसा. सो बाब तुज्या हांव एक क्वेशन करता तुका. जेन्ना आमी फोंडा तालुका म्हणटा जाल्यार हांगचे एमएलए रवी नायक येता. सो रवी नायक जेन्ना लोक पळयता खंय तरी ताका एक कॉमेडी एमएलए पळयता, जो फक्त चाय पिया सामोसा खाय हितूक आसता तो. सो जेन्ना आतां रोड सेफ्टी वीक आसा, तुका कितें दिसता बाबा हे आतां हे पोटहोल्स आसा त्या लोकांचो जीव वयता, तेजेर ताची कितली सिरियसनेस आसा किंवा डस्ट आसा कितले पळयता म्हाज्या फाटल्यान पळय सगळें डस्ट आसा एरियेंतले. सो हे आमदारा हे रस्त्या बद्दल किंवा लोकां बद्दल कितें दिसता हें मातशें तुवें सांगचें गोंयकारांक. पळोवपाक गेल्यार एकूच दिसता की जे सरकार आसा बीजेपी सरकार, जाल्यार ते कोणीय आमदार आसूं, म्हणजे बीजेपीचे जे सत्तेर आसा म्हणटा आमी आमी लोकांक लागून काम करता आनी कितें अशें लोक कामाची जी आश्वासनां दिता ते पळोवपाक गेल्यार दिसता की तेंचें कांयच काम जाल्लें ना आनी करिकूय ना, सिरियसली ना ते कामां. तशें पळोवपाक गेल्यार आयज रोड सेफ्टी म्हणटा, रोड सेफ्टी जाल्यार हेजी प्रॉपर आजुनूय काम जाल्लें ना. जेन्ना हांवें कंप्लेन दिली हेजेर इतले गव्हर्मेंटान आनी सरकारान एकूच आपलें दाखोवन दिल्लें आसा काम की जेन्ना आमी कंप्लेन दितले लोकल जावं कोणी जावं, जेन्ना कंप्लेन दितले तेन्नाच ते काम करतले, तो पर्यंत काम करपाक हातभार करपाना ते इतले. आनी मेन म्हटल्यार हांव निलेश काब्राल, जेणें इलेक्शना पयलीं आनी इलेक्शन जावनूय म्हटलां की आपूण लोकांची उदरगती लागून, गोंयकारां उदरगती लागून आपूण बीजेपीन वयता म्हणून, जाल्यार हीच ती उदरगत हांव निलेश काब्राला विचारपाक सोदता. जे आज लोकांक इतले त्रास जाता हांगा, हेच्या पयलीं खूब जाण एक्सिडंट जाले, मागीर लोकांक खूब इंजरी जाल्ल्यो आसा, पूण हेजेर कांय कोणा हें ना पडलेलें ना. सरकार जेन्ना जाता तेन्ना पॉयंट आवट करता की आमी खंय आरजीपी हें नाका बारीक बारीक मिस्टेकी काडटा, बारीक बारीक मिस्टेकी लागून आजकाल इतले लोकांक त्रास जाल्ले आहा. तर हेजेर मातशें सिरियस जाल्यार ना तितलें रिक्वेस्ट कर तितलें, पूण रवी नायकान तरी हेजेर मातशें काम करून घेवचें. निलेश काब्राला वचून सांगचें की फोंड्याक कशी कंडिशन जाल्ली आहा ती, स्पेशली हायवे वयता ते हायवे. तशें हांव मेन आनी एक स्पॉट सांगता जो पंचायत एरियन येता केळबाय कुट्टी, हांव स्पेशली सांगता केळबाय कुट्टी नियर साई सर्विसा कडल्यान तूं लास्ट कुट्टी जो आमचो हें सोंपता फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी सोंपता तो रस्त्यान वचोन दाखय की रस्तो खंय सारको आसा. त्या विलेज पंचायतीन येवन सुद्दां थंयचो पंच सुद्दां सिरियस ना, इतलें हें जाल्लें आसा. तेजेर आमी थोडे दिसांनी फॉलोअप करतले की कितले बेगीन काम करता तें पळोवया. आनी आतां अपर रोडार जे मेन जंक्शन आहा तेजें काम चालू आहा, पूण थंयूय पळोवपाक गेल्यार लोकांक खूब त्रास जाता की थंयूय रस्त्याची मातशी दशा जी केल्ली सारकें मेंटेनन्स तें परतून आशिल्लें तशें हें जालें आनी लोकांक खूब थंय खूब त्रास जाता गाडी क्रॉसींग करपाक. तर हेजेर मातशें सिरियस घेवचें गव्हर्मेंटान, प्रमोद सावंतान ते सांगून सांगून थकपाचें कांय फायदो ना. आनी फक्त स्टडी करतले जाल्यार स्टडी इतली आतां ही जेई आसा तुमगेले रोड हितून जाल्यार तांकां स्टडी करपाचें ना. आज तुमी हायवे पळयता चडशे हायवे कितें आसता स्ट्रेट वचपाचें आसता स्पीड, पूण हांगा पळोवपाक गेल्यार सगळी तळी करून दवरलेली आसा. आतां फाटल्यान मातशें दाखयचें तांकां जो रस्तो आसा तो पळयल्यार तुमी तळेशें जाल्लें आसा, म्हणजे उदक सगळें येयलें की सांठोन उरतलें. हांव फाटल्या दिसांनी असो एई कडेन गेल्लो जाल्यार एईक हांवें सांगलेलें हें कित्याक म्हणून अशें जाता, तो म्हणटा उदक उरता, उदक कणटा खंय ताका लागून. मागीर तुमकां जेन्ना हायवेचें काम चालू आसता तेन्ना कळना उदक कशें कणटलें खंय कितें जातलें, ताका लागून रस्तो पाड जातलो म्हणून तें करतना सारकें करपा आशिल्लें. आनी तो आतां पावसाचें सांगता न्हू, जाल्यार आतां पावस ना, ते आतां तुमी जाता तितले बेगीन काम चालू करपा जाय, सारकें प्रॉपर काम करून आतां आख्खें आनी काम करून घेवन ते प्रॉपर सारकें जातलें. हेजेर मातशें तुमी सिरियसली घेवपाचें. देव बरें करूं. नमस्कार, म्हाजें नांव रुपो चलमी. हांव प्रमोद सावंता सांगूंक सोदता. प्रमोद सावंत ह्या गोंयच्या सीएम, तूं जनतेक सांगता भिवपाची गरज ना म्हणून, पूण हांगा तर पळयत तर न्ही हांगा खरेंच भिवपाची गरज आसा. जो गाडी घेवन खास करून जो गाडी चलयता ताका भिवपाची गरज आसा की बाबा हे हितूंतल्यान आपूण सेफ जातलो काय ना. आयज हांगासर खरें म्हणल्यार मिरर आसपाक जाय आशिल्लो, ज्या मिररांतल्यान चारूय बाजूंनी ज्यो गाडयो येता त्यो गाडयो दिसता आशिल्ल्यो. हांगासर सायनबोर्ड जाय आशिल्ले, ते सायनबोर्ड ना. जाल्यार हो निलेश काब्राल पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर तूं करता कितें? तुमी आयज फक्त हो गोंयचो जो बीजेपी सरकार आसा ह्या सरकाराक गोंयचे जनतेचें पडलेलें ना. तांकां आयज पडलेलें आसा की फुडल्या 5 वर्साक हांव येतलो काय ना येतलो. आनी जी ही गोंयची जी संपत्ती जी आमच्या नैसर्गीक जे दोंगर म्हूण, शेतां म्हूण, भाटां म्हूण ही विकून कसो पयसो करून दवरितो. कित्याक हिंका फुडल्या इलेक्शनाक येतलो काय ना येतलो हेची हिंका गॅरंटी ना. आनी जे येणारे काळां ऐशा आरामात जगपा खातीर हे गोंय विकपाक आयज हो सरकार फुडें सरलेलो आसा, हेची खरें म्हणल्यार जनतेन नोंद घेवपाक आयली. आयज गोंयांत कितल्योश्योच पार्टी आसा, कितल्याश्याच पार्ट्याचे कार्यकर्ते आसा, पूण खंयचोच पार्टीचो कार्यकर्तो आयज रस्त्यार येवन जे जे सामाजीक सामाजीक इशू आसा हे इशू खंयच्याच पार्टीचो घेयना. फाल्यां इलेक्शन येतलो, सगळ्या पार्ट्यांतले जे कार्यकर्ते आसा ते प्रत्येकाच्या दारां वता तांच्या, तुमी तुमकां आमी हें दितले ते. जाल्यार आयज तुमी त्या पार्टीच्या मेंबर खंय दितल्या? आज गोंयभर लोक रडटात, कोणाच्या दोंगरा खातीर रडटा, दोंगर वयता म्हण रडटा, कोण आपली शेतां वयता म्हणून रडटा. जाल्यार हे लोक खंय वयता? आमचे हे सुद्दां लोक जे हे सरकाराक खंय तरी तेको हे करप्शन करपाक तुमी पाठिंबो दिता. हांव हे जनते कडेन मागता, तुमी हे सरकाराच्या विचारांक बळी पडूं नाका. हो पयरूच तो पळय सावंत सांगतालो बायलांचो एक तुजे कडेन मेळा घेवन तुमकां चवथीक सिलिंडर देंवयला, 200 रुपया देंवयल्या, रेशनाचे तांदूळ तुमकां फुकट दिता. अरे रेशनाचे तांदूळ, रेशनाक कितले कितले पयलीं खूब कितें तरी मेळटालें. तुज्या बायलांक ते पळय तो मेळावे तुका फोटो येता पळय न्ही, ही फोटोबाजी बंद कर. पयलीं रेशनाक गोंव मेळटाले, साकर मेळटाले, तांदूळ मेळटाले, कॅरोसीन मेळटाले. हे तुमी कित्याक बंद केलें? हे तुमी कित्याक बंद केलें? आनी हे तुमी 5 किलो तांदूळ तुमी फुकट दिवन तुमी लोकांचेर मोठो उपकार केल्ल्या सारके पळय तुमी दाखयता पळय न्ही, हे दाखोवपाचें बंद करा. लोकांक आयज कश्ट करपाची तिची तुमी जमनी खाता आनी तुमी फुकट 5 किलो तांदूळ दितले, तेजे लोकांनी फाल्यां जगतले लोक. लोकांक हे फुकट दिवपाचें बंद केल्यार जाता, पूण लोकांक उत्पादन करपाक तांकां स्किमी, तांकां फॅसिलिटी दिया. हांव मागता निलेश काब्राल सांगता, तूं जो गव्हर्मेंट गाडी आनी भोंवता पळय न्ही, त्या गाडयांनी तुका हे कितें रस्त्यार कितें खड्डे पडल्या जावं कितें पडल्या तें कळना. तूं कोणाले तरी स्कुटरीचेर बस आनी एक रावंड गोंयचो तूं स्कुटरीन मारतलो पळय न्ही, तेन्ना तुका कळटलें की बाबा रस्ते गोंयचे कशे आसा, खंय ट्राफीक दवरपाक जाय आशिल्लो, खंय नाका आशिल्लें, हें तुमकां कळटलें. तेन्ना मागता तुमी ह्या सरकारा कडेन तुमी बडाय मारूं नाका. जी जनतेची सेवा करपाक तुमकां दिल्ली आसा ती जनतेची तुमी सेवा करा, नाजाल्यार येणाऱ्या 5 वर्सां तुमकां घरां पडचें पडटलें, हें आमी ठामपणी तुमकां सांगता. तुमी हांगा पळयता कशें आसा तें बरो रे. हांगा पळय कितें जाता तें सगळो जो गोंदळ जाला हांगा, गोंदळ म्हणटा गोंदळ जाला सामको, की खंयच्यान गाडयो येता, वयल्यान गाडयो येता. तूं तुशारान चलता डबके कशें जाला हांगा भितर. हांगा मदीं फोंडकुलां आसा, हांगा हायली रिस्की हें आसा, त्या लागून हे एक्सिडंट जाता. स्वप्ना कडेन मागता तेजेरूच सारकी स्ट्रेस करचें आनी तेजेर उलोवचें की कितें जाता हांगा. उदोवचें आमी रावता 5 मिनटांचो हांगा कितको भयानक आमकां सिच्युएशन दिसलें हांगा, तें तेजेर उलोवपाचें मुद्दाम फाटल्यान दिसताय बीन. आपय आमी आतां फोंड्या मतदारसंघाक पडटा, हो रवी नायकाक लागता हांगा. आतां इतले वर्सां हांगा आसा, हो कोणें हो पयलीं डिजायन करपी कोण मूर्ख आसा हो रस्तो. आनी ह्या सायडीनच्यान अश्यो गाडी येता, रॉंग सिग्नल ना हांगा, मिरर लायिल्ले ना सगळे सायडीन, अश्यो गाडी येता, त्या सायडीच्यान गाडी येता, गोल गोल हे घणचक्कर जावन दवरलेले आसा, खंयच्यान गाडी काडपाची कांयच कळना कितें म्हणून चल्लेलें आसा. तशें खड्डे आतां पावस उदक ना म्हणून आसा, पावस ना म्हणून नाल्यार उदक भरलेलें आसता, कांयच कळना चिखोल आनी हें कितें हें कितें आसा. बेगिना बेगीन आतां हे म्हयन्या भितरूच तुमी म्हयनो आयचे आयज आमी हें दाखयलें आसा, तर आयचे आयज तुमी चालू करा हें काम कितें तें. आनी हो डिजायन जो कोणें केला पळय ह्या रस्त्याचो सामको फ्लॉप पडलेलो आसा, कांय अर्थ नाशिल्लो, तकली नाशिल्ल्यान हें सारकें हें केल्लें आसा सामकें. सगळ्यान सांगलें तेजेर आमी आयज मुद्दम हो रोड सेफ्टी वीक हो, आनी ते लागून आमी हांगा येयल्ले. आनी फुडें आमी या थोड्या वेळान जर परत एक वेळ लायव करतले, जर मदीं हें जालें डिसकनेक्शन जालें जाल्यार फुडें या आनी थंय कितें चल्लां तें पळोवपा जाय. आतां हांगा एक वेळ आरटीओ आशिल्लें ते एक वेळ काडुंकूय शकता तेजेर. उलया काय थंय या वयर यो तुमचो सदां रोड न्ही हो तेजेर सांग. आयज रोड सेफ्टी वीक चालू आसा आनी तुमी हे पळयतात खड्डे. फाटल्या दिसा आमी हो इशू हायलायट केल्लो तेंच्यांनी हेजेर घातलेलें. पूण डेवलपमेंट कसलो, फक्त 2 दिसा 4 दिसाचें डेवलपमेंट करता हे आनी आपली बोल्सां भरता. हे हांगा आपलो लोकांचो डेवलपमेंट, आपलो डेवलपमेंट करपाक सोदता. सो हे बीजेपी गव्हर्मेंट परत एकदां फेल जाल्लें आमच्या लोकांचें कामां करपाक. सो आतां हें आतां चल्लां तें बेगीच्या बेगीन सारकें जावपा जाय की आमची येवपा वचपाची आमची वाट. आमी डेली आमचो रुटीन आसता फोंडा टू धारबांदोडा, धारबांदोडा फोंडा, हो आमचें डेली वचपाचें वाट. खंय आतां हांगासरूच पळया कितें हालत जाता लोकांचे, पळयता त्यो. देव बरें करूं.